बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। उगोड आमचे ओठ सर्वेस्पर आणि आम्ही तुझ्या नावाची वाखाणणी करतल्या। आयज तरी ताचो तालो तुम्ही ऐकात, तुमची काळजां धारून करू नाकात। येयात सर्वेस्परा मुखार आनंदान उल्लासुया, तो आमचे खडप आमचो तारोक, येयात ताका वाखाणुया, ताचे फुडें या ताका दिनवासुया, गीतां गायनांनी ताची स्तुती करुया। कित्याक सर्वेस्पर म्हणल्यार व्हरतो देव, सगळ्या देवा परस व्हरतो राजा। कोल कोल सोमदीर आनी उंच उंच पर्वत ताच्याच हातांत आसात। दोर्या ताचो कित्याक ताणें तो रोचला, आनी ताच्या हातांनी आकारलोली सुखी जमीनूय ताची। भितोर सोरात मान बागोया, साश्टांगी पडुया, आमच्या रोचणारा देवाक पांयां पडुया। कित्याक तो आमचो देव आनी आमी ताणें चोरवाक वेल्ली बोरजा, ताणें पोसलोल्यो शेळयो। आयज तोरी तांचो तालो तुमी आयकात। अरण्यांत मेरीबाग आनी मासाक पावलोल्या दिसा तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशें तुमची काळजां धारून करूं नाकात। तेन्ना म्हजी कर्तृत्वां देखल्यात आसतना ताणी म्हजी परिक्षा करून घेतली। 40 वर्सां हे पोरजेचो म्हाका कांटालो आयलो, आनी हांवें म्हणलें ओतीर चोंचोल हे पोरजेचें काळीज, म्हज्यो वाटो वळखूंक ती तयार ना। तेन्ना म्हज्या रागान हांवें सोपूत घेतलो, म्हजें समाधान भोगूंक ती कोदींच पावची नात। मोहिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन। आयज तोरी ताचो तालो तुमी आयकात, तुमची काळजां धारून करूं नाकात।